म्हजें नांव प्रवीण. हांव गोरेगुड्ड्यान आयला. हांगल्यार बापाक महिमा जावंक आनी पुताक महिमा जावंक पळयतात महिमा जावंक त्रेदया महिमा. हे संत ह्या बापाचे आनी पुताचे पळयतात पळय म्हाका वळखूच नाटली. ह्या संवसारांत हांव जिवलो जाल्यार म्हाका देवाची खरेंच वळख नाटली. हांव सतांत मस्त पयस आसतलो. सत म्हणल्यार म्हाका कांयच कळीत नाटलें. ह्या हांगा 5 दिसां हाजे पयलींच साक्ष दिजी आसली. हांव मुस्तान सुकून पडला देवाडे बक्षांनी मागता. तशेंच ह्या साक्षी वरी हांव आज देवा म्हाका उबो रावंक आज म्हाका देवान पळयतात म्हज्या देवान धैर्य दिला. तशेंच त्या धैर्यान साक्ष दिवंक हांव म्हजो बापाक हांव महिमा दिता. कित्याक सांगल्यार हांव मुस्त जिणीत कोटो जिणी जियेल्लो हांव ह्या देवाची वळख नाटली. मुस्त हाजी आतां हांव आयकल्या उतरा वरवीं हांव मुस्त गंब्या पुजाशी मुस्त आराधन करतालो. आराधन म्हणल्यार तांकां सडपडटलो आनी सडपडून तांकां आराधन करून हांव मुस्त नाका जाल्ली नालिसाय जियोन आसलो. त्या वरवीं म्हाका देवाची सत्त म्हाका खरेंच वळख नाटली. म्हाका सकयल मिसा येतालो. मिसा वचून मुस्त जिवितांत सक्कड करतलो. पुरा करून म्हाका हे देवाची वळखूच ना. हांव बाप कोण पूत कोण पळयतात मोरी कोण म्हाका तांणी ते समजूनच नाटली. समजून म्हणल्यार संवसार क्रिस्ता खातीर जियेतलो आनी क्रिस्तांवान कांयच हांव जिवन म्हणजे कांयच फायदो नाटले म्हज्या जिवितांत. त्या वरवीं आज म्हाका ह्या 7 वरी 5 दिसांनी हांगा ह्या उतरा वरी म्हाका पळयतात म्हज्या देण्यानी ह्या 5 दिसांनी उतर उलयल्ल्या वरवीं एक शब्दा वरी म्हाका देवाची वळख जावन सदांच म्हाका भावार्थाची घट जालें. आनी म्हाका हांवें चिंतलें म्हाका जेजू पळय इतलो जिवीत म्हज्या खातीर जेजून म्हज्या खातीर कुडसर उमकलून जीव दिल्लो आनी हांव म्हज्या खातीर ताजे खातीर हांवें केल्लें कांयच ना. ताणें म्हजे खातीर जायतें बरेंपण केलां. जायतें बरेंपण केलां म्हाका सांगूं जायना तितलें म्हजें जायतें बरेंपण ताणें केलां. जाल्यार म्हज्या कुडसर उमकून ताणें दाखयलो मोग हो भावार्थ आनी तें देणें संपूर्ण ताणें म्हज्या जिवितांत दिलें. जाल्यार हांव ताका साक्ष सांगूं योग्य न्ही. जाल्यार ताणें म्हज्या जिवितांत हांव पळय हांगा मुस्त हांगा वर्सांनी हांव सेवा करता नासलो. ताणें मोगान ताज्या मोगान म्हाका हांगा आपूण हाडलें. कितें करचें ह्या भावार्थाच्या वरवीं म्हज्या हातूंत मुस्त अडकळ म्हजी आयली. हांव साक्ष जीन बहार जावन ताज्या जिवितांत सेवा करूंक म्हणून ह्या मोगांत हांव आयिल्लो. जाल्यार देवान एक अवकाश दिले ताज्या उमरार रावूंक म्हाका देवान फावो केलें. कित्याक तो मोग म्हज्या काळजांत आसलो. त्या मोगा खातीर हांव कितें करता ह्या सोम्या खातीर करता म्हणून हांव उबो रावून दारार उबो रावन ताजी सेवा करून म्हाका देवान फावो केलें. जाल्यार ह्या संवसारांत म्हाका देवाचे संपूर्ण हे वळख ह्या पुता मुखांत म्हाका ताणें कळीत केलें. हें कळीत केल्ल्या वरी देवाक वर्गां दिता. कित्याक सांगल्यार वळय आज आमी हो संवसार केदोलो आमी सांडून वचूंक वता. हो संवसार आमी कितें खाता हें कितें पियेता कितें आमी जोडटा तें कांयच ना. कित्याक आमी पुरो मरणां घेता तांकां मरणां वचून पावयता. पळय तर आमी चिंता पळय वो खंयचो दवरलो कितेंय जाल्यार आनी कांय वरिना कितेंच जाल्यार वो कितेंच वरिना कळ माती गेलो मातीक फाटी येतालो म्हणून. तेन्ना म्हज्या जिवितांत आयलें आमी कितें आमी जोडटा कितें करता हें कांयच न्ही. सोम्यान आमचे खातीर इतलो त्याग केला आनी इतल्या खातीर आमचो ताणें मोग दिला आनी आमकांच ताणें संवसारा पार केला आनी संवसारा पार करून आपल्या भावार्थान तोच जियेलो. तशेंच आमी ताज्या भावार्थान जिवंक तो म्हाका उलो दिल्ल्या वरवीं आज म्हाका सुकोवन गेल्ले वरी सोदून हाडलो गवली जावन आसा तो म्हाका. हांवें एका काळार सुकोवन गेल्लो म्हाका कांयच कळी ना. जाल्यार ताणें सुकोवन हाडपालें इतलें काकोल तूं म्हजेर दाखयलें जाल्यार ताणें मोग आपल्या काळजांत ताणें दवरला म्हज्या. त्या वरी आज साक्ष हांव जिवंक म्हाका देवान आज उर्त उबो दिला. कितल्या वर्सांनी हांव साक्ष दिवंक मुस्त इन्कार केले म्हळ्यार पळय कितले लोक सांगताले ते सांगता हे सांगता म्हणून कोणाक हांव हे करूंक निंदे करनासतना आज ह्या पळयतात साक्ष जावंक हांव उबो रावंक आ देवान म्हाका धैर्य दिल्लें आनी म्हजे वरी कांयच न्ही. हांव कितेंच उलयतां हे म्हजे देणेनी संपूर्ण ताजें संपूर्ण देण्या खातीर हांव देवाक महिमा दिता आनी पुताक महिमा दिता. कित्याक ताणें व्हडल्या म्हज्या कुटुंबांती आनी म्हज्या सांगाती म्हजी पत्नी आसा ह्या पत्नी सांगात आज म्हाका रितीर करून आनी आमकां त्या कुटुंबांत बांदलो. कित्याक तो मोग ताणें दाखयलो मोग त्या म्हज्या सांगाता एकवटान जिवंक ताणें कृपा दिला. त्याच देवाक बापाक दिता महिमा अर्गां तुका सुची तुका जय जय तुका वोस